Residents of Pond are raising concerns about the growing issue of stray cattle roaming the streets and are urging the government to address the problem and seeking support from temple committees and Comunidad to donate land for Gaushala to ensure the welfare of these abandoned animals. Sanket Narvekar and Gaurish Mehta, actively involved in the welfare of stray animals, have submitted a memorandum to Block Development Officer Ashwin Desai and the local Kavalim Panchayat. The memorandum calls for the implementation of a High Court order regarding stray cattle. As per the court order, there is a need to establish Gaushala or shift stray cattle to existing Gaushalas through a memorandum of understanding for their proper care and maintenance. However, the availability of land has become a significant hurdle in setting up such shelters. Narvekar urged temple committees and Comunidad institutions to contribute plot of land for the welfare, treatment and care of stray cattle. He pointed out that the presence of stray animals on roads not only cause accidents but also result in injuries to the animals. Embrace the classic design and performance with the Suzuki Access. Visit Auto Ke Suzuki Madgaon for more details. हांव पंचायतीक गेल्लो तो एक लेटर दिवपाक गेल्लो कोर्टाचे आदेश दिवपाक गेल्लो पंचायती हेजे पयलीं दिल्ले आतां पंचायतीन म्हाका आयज सांगलें कितें तेजी आमी फॉलो केल्या म्हणून सगळे कडेन चालू आसा म्हणून फाल्यां तेंच्यांनी सांगलां 10 सुमार आमी वचून हांकां मेळटले म्हणून बाकीचे खंय खंय गोशाळा आसा थंय दुसरें आतां आमी कलेक्टरा दिवपा आयिल्ले थंय आमी कलेक्टराची थंय हें चालू आसा कोर्ट चालू आसा म्हणून आमी थंय रावले बिडिओक दिले बिडिओक आतां आमकां सांगलां कितें आमी पंचायतीक सांगता ते बेल्ट घालपाक शायनींग बेल्ट घालपाक म्हणजे जितले रस्त्यार कितें आसत ते तितले तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें आसा हेचे पयलीं हांव कितें म्हणटा पंचायतीन कितें करचें एक खंय तरी एक गोठो सो करून दवरचो कित्याक फाल्यां एक्सिडेंट रातचो कितल्या टायमार एक्सिडेंट जाता गाडयेचें आमचें कितें आसता केन्ना गाडी बंद पडलेली आसता कितें सद्या रातची व्हरून तरी एक पंचायती कडेन ती दवरपाक मेळटा कोवळे पंचायत जाल्यार कोवळे पंचायत बांदोड्या पंचायती कडेन तशें म्हणटा आनी मेन म्हणल्यार आतां कितें आसा पंचायत म्हणटा आमचे कडेन जागो ना म्हणटा आतां खंय खंय जागे कुमलजातीचे जागे खंयचे देवस्थानात तेंच्यांनी आमकां बाबा एक खंय तरी एक गोशाळेक म्हणून हें करपाचें गोमातेक तुमचें अपील कितें आमचें अपील आसा खंय तरी एक बाबा मडकय एरियेक एक बरी व्हडलीशी गोशाळा जावपाक जाय कोणें दिवची जागा ही जागा आतां एक तरी कुमलजातची जागा आसा जाल्यार तेंच्यांनी दिवची नाल्यार देवस्थान आसा आमचे मडकय एरियेक देवस्थान खूब आसा तेंचे कडेन प्रॉपर्टी भरपूर आसा तेंच्यांनी एक खंय तरी दिवची आनी जितली गोमाता आसा पळय आमची तांकां एका जाग्यार दवरची तितली एक्सिडेंट कमी जातले आनी पंचायती कोणवाडो कंपल्सरी आसा न्ही प्रत्येक पंचायतीन जावं जाय प्रत्येक पंचायती जावं जाय हेचे पयलींचे हें आसा पंचायतीक खंय तरी एक बाबा गोठो जाता गोरवांक हें करूं जाय आनी रातचे पंचायतीक आनी एक आशिल्लें आपल्या पंचायतीक ऑर्डर दिली जितली रस्त्यार गोरवां भोंवता तांकां सगळ्यांक सायडीन काडचे ते आतां पर्यंत ते बंद जाल्ले आसा हे आतां थोडेच वर्सां जालीं बंद केल्ले आसा पयलीं चालू आशिल्ले जितले रस्त्यार गोरवां आसा तितले त्या टायमार आमी एक्सिडेंट कमी पळयल्ले आतां एक्सिडेंट खूब दिसता आमकां हायकोर्टा ऑर्डर सारकी इम्प्लिमेंट जावची तुका म्हाका ती आतां तेंच्यांनी सांगलें की आमी फॉलो करता म्हणून अजून जावं ना आमी गेल्ले 1 एप्रिलाक दिल्ले हायकोर्टाचे जजमेंट आसा आमची 4 पंचायती आसात उजगांव खांडेपार बांदोडा आनी बोरी शिरोडा ताजे हिसपान एक्चुली लोकल बॉडीची रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी तेंची अशें म्हणणें आसा की गोरवां आसता रस्त्यार सो आमी ऑलरेडी पंचायतीक डायरेक्ट केला एज पर दीस जजमेंट टू टेक एक्शन आनी आमी आतां तशें डिस्कशन करताले तांकां सांगलां आमी की तुमकां जाय जाल्यार रिफ्लेक्टर बॅग सुद्दां दिता आमी सो दॅट जे कम्युनिटर्स आसता तांकां दिसपाक बऱ्या पडटलें सो दॅट दे वील नो एक्सिडेंट टू अवॉयड एक्सिडेंट किंवा ट्राफिकांतल्यान खूब लेटरां येता आमकां की खांडेपार किंवा फोंड्या जंक्शनाचेरूय गोरवां दिसता म्हणून सो ऑब्वियसली तेजेर कारवाय आमी पंचायतीक करपाक लायतले आनी ती जातली रिगार्डींग शेडीच्या संदर्भांत कशें आसा की शेड बांदतलो जर शेड ऑलमोस्ट एज पर कोर्ट डायरेक्शन सगळ्या कडेन आसात शेडी आनी व्हडली शेडी जर बांदतलो जाल्यार ताका लँड जाय पडटा सो हांव मागता की खंयचे लोक जे प्राणी मित्र आसात तेंच्यांनी कोणी डोनेट रिजर्व पंचायतीक करता लँड जाल्यार आमी एक बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर करून अशी गोरवांक जे कोणाक कापत जाता तेजे ट्रिटमेंट करपाक शकतले किंवा तांकां व्हरून थंय तरी बरी सुविधा किंवा सोय दिवपाक शकता सो अशें मेजर इन्सिडेंट जाता त्या संदर्भात कितें प्रिकॉशन घेवं जाय लोकांनी एस्पेशली लोकांनी पयलीं म्हणल्यार विदीन लिमिट्स गाडी चलोवपाक जाय विदीन स्पीड लिमिट्स आनी रातची बी एकादेक दिसना सो तेजे खातीर आमी सांगलां की रिफ्लेक्टरचे बेड्स आसात ते गोरवांक ट्राय करतले अलॉंग वीथ देयर व्हॉलंटियर्स आनी चडशे कशें आसा की
लोक कितें वाडटात बी पळय आतां गोरवां खातीर बी दवरतात ते एकदम रस्त्यार हाडून दवरची न्ही वेगळे जाल्यार ते कोण जर गोरू रस्त्यार दिसले किंवा गाय रस्त्यार दिसली सायडीन व्हरून जंय कोण लोक ट्रॅव्हल करना तसल्या जाग्यार किंवा धर्मा प्रमाणे एक पान दवरता गाय तें बीन मातशें सायडीन दवरचें रस्त्यार हांवें खूबदां नोटीस केला की रस्त्यार हाडून दवरतात न्हू इवन जे स्ट्रे किंवा हें आसतात तांकां रस्त्यार वाडटात वीच इज नॉट करेक्ट ते कित्याक लोकांक जो कम्यूट करून येता किंवा गाडी घेवन येता बायक घेवन येता तांकां खबर आसना की हांगा कोणाक गाडये कडेन आसा म्हणून आनी त्या हेचे कारण ह्या एररा कारण एक एक्सिडेंट किंवा डेंजर कॉज जावपाक